पयरूच एक इन्सिडन्स अंत्रुज नगरान जालो आनी तेजे पयलीं आनी एक 2-3 जाले. आतां परत हो 5वो इन्सिडन्स आनी हे 5वोच न्ही तर हेजे आनीकूय खुबशे इन्सिडन्स आसा जे लोक बाबड्या सांगूना कोणाक. पण आयज परत एक 5 वर्साच्या भुरग्याक कुत्र्यान घास मारून सबंद फोडून उडयल्ले आसा. आतां आमी आयडीन ताका पळोवपा खातीर आयिल्ले आसा. अशें हें आतां फुडें चलत रावतलें काय म्हणून एक प्रश्न पडटा. आतां पयरूच मागणी केल्ली सरकारा कडेन, परतूय मागता की अशें हे भुरग्यांक आमी अशेंच हे कुत्र्यां कडेन खावपाक घालपाचें काय कितें, हो एक मोठो प्रश्न जावन आसा. आमी खंयच्याच मनशाच्या फिडिंगाच्या बाबतीन कुत्र्यांक जेवण घालपाच्या बाबतीन आमी अगेन्स्ट ना. पूण जेन्ना हे फिडींग घालता तेन्ना ती जागा पळोवची, भुरगीं खंय आसा कितें आसा तें पळोवन तें जेवण घालचें. कारण आमच्याय घरांत दारा मुखार कुत्रे येता, आमी ते कुत्र्यांक धांवडयना, आमी जेवणां घालता. पूण कशें आसा जेन्ना ल्हान भुरगीं तेंचे अशें रगत पळोवन तेंचें मांस ते अशें फोडटा तें पळोवन खंयच कोणाकूच बरें दिसना. आनी आयज जर परत ते भुरग्याची जर परिस्थिती पळयशा सामकें नाका जावपाचें. हे आतां खंय खेळटाले बीन भायर घरांतल्यान भायर सरले, खंय भायर सरतनाच थंय सायडीक बालवाडी आसा थंयच खंय तेणी त्या कुत्र्यान कितले जाणांनी अटॅक केलो? खंय 4-5 कुत्रे आशिल्ले खंय थंय. आनी मागीर ते कोण बोवाळ करतकर पळय बीन कोण सायडीचे कोण तरी एक दादल्यान येवन खंय ताका काडून घेतले, ताका ओडून खंय सायडी पर्यंत व्हेले तेणें. आनी जर तो मनीस थंय पावनाशिल्लो जाल्यार ते आयज भुरगे आमकां मेळचे नाशिल्ले. अशी वायट परिस्थिती आमच्या फोंड्यान सद्या तरी जाल्ली. काल मॅडम ते एनिमल हजबंड्रीचे ते मनीस येयल्ले, ती डॉक्टर येयल्ली, तिणे कितें सांगलें की तांकां व्हरता म्हूण थंयच्यान आनी थंयच्यान एक 5-6 कुत्र्यांक उखलून व्हेले. पूण ते व्हेले नंतर आतां ते तांकां कितें करतले हें आमकां कांय खबर ना. परत तांकां ते इंजेक्शन स्टेरिलायजेशन करून तांकां सोडटले काय कितें करता, कारण आमचे कडेन जागोय ना. मेन म्हटल्यार जाग्याचो प्रॉब्लेम आसा. कारण आतां आमी गोरवांक पयलींच हांवें म्हटलां की गोरवांक जशें आमी घालपा खातीर शेल्टर करता तशेंच हे कुत्र्यां खातीरूय एक शेल्टर आमकां जाय. मेन गजाल ती आसा. थंय मागीर कोणीय जाता तो आपल्या कडेन व्हरून तांकां फिडींग करपाक शकता. आमी सुद्दां आमचे कडेन जशें जाता तशें व्हरून कुत्र्यां खातीर थंय जेवण दिवपाक शकता. पूण हें जें कितें चल्लां हांगा तें बंद जावपाक जाय. सो तुमी एक झेडपी आसा, सो झेडपी फंडांतल्यान अशें कितें प्रपोजल तुमी मूव करपाक शकता काय म्हणटा? हय, आमची आतां मिटींग आसा, ते मिटिंगेक आमी ठराव घेवन हे मुद्दम आमी धाडटलीं. कारण आमकां प्रत्येक वॉर्डांनी आनी प्रत्येक गांवांनी आतां ह्यो गजाली जावपाक लागल्या. आनी खंय तरी म्हाकाय दिसता की म्हाजे तर्फे बी हें कितें तरी फुडें लोकां खातीर जावपाक जाय. कारण ही ल्हान भुरगीं आसा, तशें ल्हान भुरग्यांकूच न्ही तर जाणट्यांक सुद्दां ते आयकना. फातर मारपाचो हितून प्रश्न ना, चलता थंय आतां ते भुरगे बाबे खंय फातर मारपाक गेल्ले कोणाक, ते भुरगे घरांतल्यान भायर सरतनाच ताका धरले. तितून पंचायत कांय करिना? पंचायतीन ऑलरेडी मिटींग घेवन तेणी ठरयिल्लें आसा, MOU सायन केल्लो आसा तेंच्यांनी. आनी तेजेर आतां PFAन तेणी MOU सायन केल्लो आसा. आतां परत तेंची मिटींग आसता तेन्ना ते डिस्कस करून तेंचे कितें ते हें करतले. स्टेट ऑफाक सगळ्यांक काडून व्हरपाची अशी तयारी? हय, तेंचे म्हणजे ते आतां खंय जागो समज आसा जाल्यार थंय ते जाग्यार तांकां शेल्टर करून घालचेच पडटले. ही सामकी गरज आसा. नाजाल्यार दिसान दीस ह्यो केसी वाडत रावतल्यो आनी अशी भुरग्यांक खायत रावतली. हांव सुधीर राऊत, हांगासरलो पयलींचो एक्स पंच आशिल्लो, डेप्युटी सरपंच आशिल्लो. प्रेझेंटली हांव केतन भाटीकर सराच्या ऑफिसान ऑफिस स्टाफ म्हणून काम करता. त्या सरान सराक एक फोन आयलो, सरान फोन आयल्या बरोबर रोखडो म्हाका थंय आयडीन धाडलो. थंय वचून पळयता जाल्यार असो इन्सिडंट घडला. हांगाच भुरगे खेळटाले, ल्हान मानकुलीचे भुरगे 5 वर्साचे. कालूच पयर तुमी पळयलां आसतलें की हांगा अंत्रुज नगरचो इन्सिडंट जालो. तेजे उपरांत आयज 2 दिसां भितर दुसरो इन्सिडंट हांगा भुरगे खेळटाले. तेचे एक कुत्र्यान पयलीं ताका येवन ओडून घेतलो. ते ओडून घेतल्या बरोबर दुसरे मागीर फाटल्यान आनी 4-5 कुत्रे आयले, तेंच्यांनी सगळ्यांनी अटॅक केलो तेजेर आनी ताका सगळो पिनून खालो. आयज तेन्ना म्हाका अशें दिसता की बाबा हे कुत्र्यांची जी फिडींग जे करता ताजेर आमचो कांयच हें ना, ऑब्जेक्शन ना, काय तांकां करूं नाका म्हणून म्हणना आमी. पूण खंय तरी एक वेगळे जाग्यार ताका एक वेगळो हें करा, शेल्टर करा, किंवा कोण जे फिडींग करता पळय तेंच्यांनी खंय तरी एक ग्रावंडार अशें तांकां व्हरून ते फिडींग करा, जेणे करून भुरग्यांक, आमच्या मानकुल्या भुरग्यांक आनी हांकां जे त्रास भोगचे पडटा. हांगा दुसरी गजाल सांगची पडली, ही येदी व्हडली हांगा ही ल्हानशी बालवाडी आमची, बालवाडीच्या भायरूच हांगा भुरगे सगळे ल्हान भुरगे येता वता. हांगासर जर अशेंच जर अटॅक करपाक लागले जाल्यार फाल्यां सकाळीं आमचें कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदार घेतलो? आयज त्या भुरग्याची परिस्थिती पळयल्या जाल्यार तुका अक्षरशः दोळ्यांतल्यान दुखां येता. हीच परिस्थिती हांगाच न्ही, थंय सकयल सुद्दां त्या सायडीच्यान फाटल्यान गेले जाल्यार थंय सुद्दां अशीच कुत्र्याचो सगळो मोग थंय एकठांय रावता आनी फक्त वाट पळयता कोण भुरगे एक ल्हानशे मेळटा काय म्हणून. 2-3दा अटॅक केल्लो आमी सुद्दां ताका भुरग्यांनी आमच्या भुरग्यांनी हांवें स्वता सुद्दां ते आमच्या 2-3 भुरग्यांना आमी वाचयला थंय.
अशेंच जर आमी आसता तेन्ना आमी वचूंक शकता, ना जाल्यार ती बोनबाग जाली तशी परिस्थिती परत हांगा वयल्यान जावपाक टायम लागतो ना. तेन्ना हांव मागता प्रशासना कडेन की बाबा कितें तरी हेजेर बेगीनच्या बेगीन उपाय काडचो आनी ह्या कचऱ्या पासून आमच्या भुरग्यांचो एक सेफ्टी तांकां दिवची. आमी सध्या आसा कुट्टी हवेली हांगासर आनी आमी आत्तां हांगासर पळयलें की 5 वर्साच्या बारीक चिमुकल्या भुरग्याचेर कुत्र्यांनी हमलो केल्लो आसा. हे कुत्रे जे आसा हे भटके कुत्रे जावन आसात, स्टे कॅटल जावन आसा. हेज्यान पयलीं 4 दीस पयलीं असोच अंत्रुज नगर हांगासर कुत्र्यांनी अटॅक केल्लो आनी एका भुरग्याक असोच ताका दुखापत केल्ली. ह्या जेन्ना भुरग्याचेर जेन्ना आमी पळोवपाक गेले तेन्ना हातीक खंयचे तेच्या कानाक फाटल्यान तकलेक एका खंय तरी घास मारलेले आसात. फाटल्या 3 म्हयन्या पयलीं असोच फोंड्या इन्सिडेंट घडलो आनी बारीक चिमुकल्या भुरग्याक आपलो जीव वगडावचो पडलो. कोणाक तरी आपले फामिलींतलो एक बारीक चिमुकलें जे आजून तेणें हो संवसारूच पळोवंक नाशिल्लो अशा पद्दतीचें फूल ना जाल्लें. सो त्या खातीर सरकारान हेजेर गंभीर्यान लक्ष दिवपाची गरज आसा. कारण हे जे पेटे जे आसात, स्टे कॅटल जे आसात फोंड्यान मोठ्या प्रमाणान वाडलेले आसात. हेजेर योग्य तो तोडगो जर काडलो ना जाल्यार म्हाका दिसता हेजो परिणाम जो आसा हो येणाऱ्या काळान फोंड्याकारांक भोगचो पडटलो. त्या खातीर फोंड्याकारांनी आतां खंय तरी जागे जावपाक जाय आनी हेजेर गंभीर रित्या आवाज काडपाची गरज आसा. पळयत रावात फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.